The Calangute Panchayat got its new Sarpanch, Francisco Rodrigues, who was elected unopposed as a Sarpanch on Friday. He extended his support to the villagers and appealed to them to approach them for any work. He also thanked the Waste Management Minister and Calangute MLA Michael Lobo and the Panchayat members for their support. पहिले स्वातंत्र्य आ सगळ्या कोण कारण कारण त्या लोकांक जेव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हाका हांव आयज कोणचो सरपंच जाला म्हणून तशेंच आमच्या मायकल मिनिस्टराक WRDA ताकाय हांव चड देव बरें करूं म्हणटा ताणें म्हाका खूब सपोर्ट केलो आनी आयज म्हाका सरपंच केलो म्हणून तशेंच आमचे वॉर्ड मेंबरांनी म्हाका खूब सपोर्ट केलो आनी तेणेन म्हाका आयज सरपंच केलो आनी आमचो एक्स सरपंच एंटनी मिनिस्टर ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा तसोच म्हजो बेस्ट फ्रेंड एक्स सरपंच शॉन मार्टीन ताणें म्हाका फूल सपोर्ट केलो ताका थँक्यू वेरी मच म्हणटा आनी तशेंच आमच्या पंचायतीच्या इश्टाफ तेणेनूय म्हाका सपोर्ट केलो आनी फुडलीं कामां करपाक तेणेन म्हाका सपोर्ट दिवचो म्हणून ताकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी कोंकणकारांक सांगूंक सोदतां की हांव कसलेंय काम आसल्यार तुमी हांगासर पंचायतीन येवचें म्हाजो सदांच तुमकां सपोर्ट आसतलो आय वूड लायक टू कंग्रेच्युलेट माय कलीग एंड नाव सरपंच फ्रांसीस रॉड्रिग्स ऑन बिहाफ ऑफ ऑल आर पंचायत मेंबर्स एंड वी नो एंड वी आर श्योर दॅट ही इज लायक द मॅन ऑफ द मासीस ऑल बारीक बारीक मनीस जे आहा इन टच वीथ हीम एंड सो मेनी पीपल ताका रावलेले सरपंच केन्ना जाता म्हणून हांव केन्ना बिचार वयतालो फॉर जॉब्स एवरी टायम जस्ट टू सी मी अरे आमचो केन्ना जातले म्हणटले टुडे इट विल बी ग्रेट हॅपिनस फॉर ऑल द फिशरमॅन निश्तेकार जे आहा दे बी व्हेरी हॅपी एंड प्राउड टू सी वन ऑफ द ओन फ्रांसीस रॉड्रिग्स टेकिंग ओवर एज द सरपंच ऑफ कलंगूट टुगेदर विथ एक्स सरपंच एंटनी मिनेजेस and during my time with my deputy sarpanch ex deputy sarpanch and now deputy sarpanch Pooja Madkar and all my members we worked a lot all that was in the manifesto that we have promised to the people of Calangute we are working and seeing that one after out of one every issue is being dealt with and come next 5 years when we come to you again all of us together will come and make sure that whatever promises we have done we will fulfill it as amcho francis calangute cho तिसरो निस्तेकार सरपंच जाता आनी वो यंग सरपंच जाल्लो आसा आनी हेणेन जायतीं लोकांची काम केलां आनी तेणेन आपल्याच्या आवय बापाय बारी तेणेन काम केलां निस्त्याचें आनी मागीर तो केमन आयलँडाक गेलो आनी तशेंच केमन आयलँडाक तेणेन तिवाळे वड्यांतले माड्डायल्ले लोकांक आनी साश्टीच्या लोकांक तेणेन जायत्या लोकांक तेणेन पोटाक लायल्या हांव हें कित्याक लागून सांगूंक सोदतां की हो भुरगो जो जावन आसा बारीक भुरगो लोकांची कामां करपाचो आनी कोमटीन कितें जातलें हेच्या फुडें जाल्यार आनीक बरें जातलें